आजच्या खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. गोंयचें बजेट सेशन 24 मार्च ते 16 एप्रील मेरेन चलतलें. सभापती राजेश पाटणेकरान तशी म्हायती दिल्या. शुक्रार मेरेन 450 स्टार क्वेश्चन आयल्यात, जाल्यार 753 अनस्टार क्वेश्चन आयल्यात अशें ताणें सांगलें. 24 वेर पयल्याच दिसा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत बजेट मांडटलो. बजेट सेशन 24 मार्च ते 16 एप्रील ह्या वेळार चलतले. पण जे कामकाजाचे दीस आसा, वर्किंग डेज, हे भितून फक्त 13 दीस येयलेले आसा. आतां पर्यंत म्हणजे शुक्रार पर्यंत आमकां तारांकीत प्रश्न स्टार क्वेश्चन हे 450 येयलेले आहा आनी आजुनूय 17 मार्च पर्यंत प्रश्न घालपाचो दीस आजून आसा. त्याच प्रमाणे अनस्टार क्वेश्चन अतारांकीत प्रश्न आतां शुक्रार पर्यंत 753 येयलेले आसात. 17 पर्यंत आनीकूय येवपाची शक्यता आसा. आयज पर्यंत प्रायवेट मेंबर रिजर्वेशन जी आसा ही आमच्या कडेन 15 आयिल्ली आसात आनी आजुनूय एक दीस उरलेलो आसा की ज्या हितून आनीक प्रायवेट मेंबर रिजर्वेशन आसा पळय ती येवपाक शकता. ह्या वेळाचेर प्रायवेट मेंबर रिजर्वेशनाक 3 दीस मेळटले, म्हणजे 3 शुक्रार मेळटले ह्या वेळाचेर, ज्या हितून खुबशीं ठराव जे आसात एक तर ते पास जावंक शकतात किंवा फाटीपण घेवंक शकतात. आनी आजून BSc मिटींग जावंक ना. BSc मिटींग आमी जी आसा ती 17 तारखेक सांजची 4 आमी आपयलेली आसा. जास्त करून अशें दिसता की मुख्यमंत्री जे आसा ते मुख्यमंत्री बजेट जे आसा बजेट पयल्याच दिसा 24 तारखेक मांडटले आनी जे कितें कामकाज आसा फुडलें तें सगळें आमी BSc मिटिंगेक 17 तारखेक आमी थरयतले. डिमांड ते मॉन्सून सेशनान डिमांडाची चर्चा जावन फूल बजेट पास केले वयता आनी बजेट मार्चान जाता पळय थंय वोट ऑन अकाउंट घेता. पूण हे पावट कशें कितें आसतलें, कित्याक सेशन व्हडलें आहा तुमचें? ह्या वेळार फूल फ्लॅज बजेट सेशन जातलें आनी वोट ऑन अकाउंट जो आसा हो एक अदमास म्हाका दिसता जास्त करून फक्त एका म्हयन्या पुरते घेतले. कित्याक लास्ट डे जो हेजो बजेट सेशन आसा तो 16 मार्चाक आसा. म्हणटकूच तेज्या 16 म्हणजे ह्या टायमार फूल फ्लॅज बजेट सेशन आसल्या कारणान वोट ऑफ अकाउंट हो फक्त जास्त करून एका म्हयन्या पुरतो उरतलो. जे बजेट सेशन किंवा डिमांड पास करपाचें आसा ते आमी मॉन्सून सेशन घेताले ते अंदून जावचें ना. ते ह्याच सेशनान आमी सोंपयतले. ओके. लोकांक गॅलरीन कोविडाक लागून अलाव करिनासले, सो हे पावट कितें तेजेर चर्चा डिस्कशन जाला? ह्या बद्दल जो निर्णय जो आसा तो निर्णय आमी BSc मिटिंगेक घेतले. विशय चर्चे घेतलो लोकांक घेवपाचे फगल्या डिमांडाचेर आतांच चर्चा जातली ह्याच सेशनान. जिनिवांतलो इंटर पार्लमेंटरी युनियनाचो अध्यक्ष डिवार्ट पाशेको 17वेर 2 दिसां खातीर गोंयांत येता. बुधवारा विधानसभेक तो भेट दितलो. ताचे भेटी विशीं म्हायती दिल्या गोंयचो सभापती राजेश पाटणेकरान. पळयात. गोंयान परवा 17 तारखेक इंटर पार्लमेंटरी युनियन जेचें ऑफिस जिनिवा आसा तेचो प्रेसिडेंट मिस्टर डिवार्ट पाशेको हो गोंयांत येता. 1-2 दिसां करता. त्याच बरोबर मिस्टर पाशेको इज ऑल्सो द पार्लिमेंटरी मेंबर ऑफ द पुर्तुगाल. इट इज अ कर्टसी विजीट येता तो. ही इज अ गेस्ट ऑफ लोकसभा आनी 1-2 दिसां खातीर तो गोंयांत येता. सगळ्यांक खबर आसा की आमचे आनी पुर्तुगालचे जे संबंद आसात हे संबंध राजकीय म्हण सामाजीक म्हण आसल्या कारणान तो गोंयांत विजीट दिवपाक येता. बुधवारा सांजचो 5 सुमार तो आमच्या कडेन गोवा विधानसभेक भेट दिवपाक येतलो. 1 वरभर आमच्या कडेन आसतलो. आमच्या वांगडा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्या वेळार आसतले. दुसऱ्या दिसा तो गोव्याच्या चर्चीज ज्यो आसा त्या चर्चीक भेट दितलो आनी त्याच दिसा सांजचो 18 तारखेक परत दिल्ली वतलो. त्याच्या स्वागताची आमी पूर्णपणे तयारी केलेली आहा, बींग अ स्टेट गेस्ट. म्हाका दिसता की तेज्या भेटीन राजकीय संबंध म्हणा, सामाजीक सांस्कृतीक संबंध जे आसा हितून थोडी देवाण घेवाण जातली आनी कितें आमच्या गोंयाक म्हण किंवा देशाक मोठो फायदो जावंक शकता. गोवा 365 खातीर सचिवालयांतल्यान श्यामचारी. आंतरराष्ट्रीय नामना मेळिल्ले गोंयचे फामाद चित्रकार लक्ष्मण पै
14 मार्चाक पिरायेच्या 95व्या वर्सा संवसाराक अंतरले. ताच्या वावराची दखल घेत केंद्र सरकारान तांकां पद्मश्रीचो किताब दिल्लो. प्रतिभेच्या बळग्यार फकत गोंयांतूच न्हय जाल्यार अख्ख्या संवसारात तांणी चित्रकार म्हणून नामना जोडल्यात. पुराय गोंयान आनी कला मोग्यांनी तांकां आर्गां ओंपल्यात. लक्ष्मण पै 21 जानेवारी 1926 दिसा जल्म. कांय वर्सां आदीं लक्ष्मण पै अमेरिकेत वचून राविल्ले, पूण मायदेशा कडली ओढ आनी आपुलकाय जिवीच आशिल्ली. अदीं सैम दर्शन घेवपाक आनी तेच बरोबर सैमा कडेन उलोवपाक म्हण ते गोंयां येताले. मुंबयच्या जे आर्ट स्कुलांत तांणी शास्त्रशुद्ध शिक्षण घेतलेलें. ते भायर नॅशनल स्कूल ऑफ फायन आर्ट्सांत प्रशिक्षण घेतलेलें. ते उपरांत कल्पक चित्रांच्या बळग्यार तांणी पुराय जग जिखलें. संवेदनशील मनाचो हो चित्रकार स्वातंत्र्य झुजारी आसलो. आपल्या चित्र अणभवाचेर तांणी पुस्तकांय बरयल्यांत. कांय तेंपा आदीं गोंयचे फामाद रंगकर्मी श्रीधर कामत बांबोळकारान घेतिल्ले मुलाखतींतल्यान तांचे जिणेंतलीं कांय तासां लोकां मुखार आयिल्लीं. करुया ताचें परतून एकदां स्मरण. तेजे स्कूल वाटांक वचपाक जाय आशिल्लें. म्हणजे तुमची इच्छा आशिल्ली वचपाची. ना तर म्हगेलो तुमचो मामा मामा आशिल्लो मावजो. ती हांव काम करतालो. हय. तर तेगेलो मावजो फोटो स्टुडियो आशिल्लो. हय. तर ती ब्लॅक एंड व्हायट पेन तेका फोटो रिटचिंग करता. रिटर्निंग तर पयली फर्स्ट ब्रश हांव घेतलो मावजो स्टुडियोक. वा. पयले ब्रश हय. तेन्ना ते काम करतालो. तर मनोहर मनोहर सरदेसाय. सरदेसाय. हय. हस्तलिखीत. हस्तलिखीत. हातांनी बरोवप जातालें कविता लेख बी. ते मेली ते हांव इलिस्ट्रेशन घेतालो. हां. तेगे मॅगझीन आशिल्ले हय. कोंकणींतल्यान काडटालो. कोंकणी. हय. तर नंतर फेमस आशिल्ले गोंयचे आर्टिस्ट दलाल हय. डी दलाल. दलाल आनी मुळगांवकर मुळगांवकर. हे दोन आर्टिस्ट बॉम्बे आशिल्ले तेन्ना. ते व्हेरी फेमस. बापायन सांगलें हे बरें आसा पेंटींग. हय. तर म्हाका तेजे स्कूल वॉटर हय. केलें. हय. आनी तुमकां थंय इजी एडमिशन मेळ्ळें तेजे स्कुलाक वाटो. हय ते इजी. तर तुज्या नूतन कला मंदिर म्हण आशिल्लें. हय. नूतन कला मंदिर. तर ती आमी फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड करप आनी एकदम थर्ड इयरा एडमिशन मेळटा. अच्छा. तर ते केलें. हय. त्या नंतर म्हणजे जेन तुमगेलो डिप्लोमा जी आर्ट पूर्ण जालो काय ना आनी तुमकां थंय मेयो अवॉर्ड मेळ्ळो पळय मॅडल. हय. ते लास्ट इयर आशिल्लें लास्ट इयराक. 1946. हय. तर त्या वेळार आनी हें केल्लें राम मंदिर लोहियान हय. गोंयांत. गोंय केल्लें. तर प्रत्येक आयताराक कोणे तरी दिवपाचें सत्याग्रह.
निमण्या खेळा मेरेन कला जगपी आनी कला जगोवपी लक्ष्मण बाबान 11 मार्चाक बिरेस्तारा आपल्या चल्याक आकाशाक हांसत्या मुखामळान दिल्लो हो संदेश. आकाश, कीप स्मायलिंग. March 2021. 2021. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. युनायटेड फोरम ऑफ बँक युनियन्सच्या वतीन सोमारा पणजेच्या आझाद मैदानाचेर बँक कर्मचाऱ्यांनी धरणे आंदोलन केले. 15 आनी 16 मार्च अशे 2 दीस हो देशव्यापी संप चलतलो. पब्लीक सॅक्टरांतल्यान 2 बँकांच्या नियोजीत खाजगीकरणाच्या विरोधात हो संप चल्ला. पळयात पणजे जाल्ले धरणे आनी फुडें आयिल्ल्यो मागण्यो. लाल सलाम यूएफयू मार्च ऑन यूएफयू जिंदाबाद कौन लड़ेगा हम जीतेंगे कौन लड़ेगा कौन जीतेगा हम जीतेंगे. मार्च ऑन privatization of the banks we oppose privatization of the banks we oppose privatization of the banks we oppose कौन लड़ेंगे कौन लड़ेंगे आवाज दो United Forum of Bank Union Zindabad United Forum of Bank Union Zindabad. So this all the bank employees in the nationalized banks are on 2-day strike today and tomorrow to protest against the decision of the central government to privatize 2 nationalized banks. We are opposed to the privatization right from beginning. In fact, it is the bank employees who fought for nationalization of banks, and after nationalization of banks, the banks have grown in the country, and the entire economy in the rural sector, everybody has benefited from nationalization of banks. And today the government is going full circle backwards to privatize 2 nationalized banks. We are totally opposed to the privatization of these nationalized banks. Government is also thinking of nationalizing insurance companies. We are also opposed to the same. We are opposed to any privatization of public sector banks. So this 2-day strike, because of that we are here today at Azad Maidan. We are to express our protest against the decision, and if the government does not roll back the decision to privatize 2 nationalized banks, we will further intensify the agitation under the United Forum of Bank Unions, which comprises of all the trade unions in the banking industry. We will further intensify the agitation, and if necessary, UFBU may give a call for indefinite strike. Privatization of nationalized banks is not in the interest of the public of the country. You already know private banks are collapsing. If banks collapse, people's money getting back is next to impossible. But if the money is kept in nationalized banks, it is 100% safe because it is backed by the government, and the customers as well as the employees should oppose this move of the government to privatize the banks. भलायकी संचालनालयाचो कोविड-19 वॅक्सिनेशनाचो मेगा कॅम्प सध्या चालू आसा. विविध केंद्रांतल्यान कोरोनाचेर लस दिवपाक सुरवात केल्या. खास करून 60 वर्सां पिरायेचे जाणटे आनी 45 ते 59 वर्सां पिरायेचे गटा भितरल्या लोकां खातीर खाशेली तरतूद केल्या. घालुया एक नदर. सोमार दिसा भलायकी संचालनालयाचे वतीन मडगांवच्या भलायकी केंद्रांत मेगा कोविड व्हॅक्सिनेशन कॅम्प घेतलो. जाणट्या खातीर वेगळी अशी खाशेली तरतूद केल्ली. हे मोहिमेचेर उजवाड घालता मडगांवच्या भलायकी केंद्राचे अधिकारी अंजू खरंगटे आणि ज्येष्ठ साहित्यीक ॲडव्होकेट उदयबाब भेंब्रे लस घेतल्या उपरांत दितात समाजीक संदेश. आज आनी फाल्यां हांगा अर्बन हेल्थ सेंटरांत मेगा ड्रायव्ह आसतलो
रिगार्डींग कोवीड वॅक्सिनेशन. आतां हो ड्रायव्ह कोणा तर अबाव 60 इयर्स जे आसात न्ही तांकां आनी 45 इयर्स टू 59 इयर्स हांकां वीथ कोमॉर्बिड कंडिशन. आतां हें सगळ्यांनी जी पळय हांगा वॅक्सिनेशनाक येतात तांणी एक आयडेंटिटी प्रूफ जें जाल्यार हाडूंक जाय. एक आधार कार्ड ना ड्रायव्हिंग लायसन्स ना जाल्यार वोटर ID पासपोर्ट कितें जाल्यार एक आयडेंटिटी हाडपाक जाय. ऑन द स्पॉट रजिस्ट्रेशन पयलीं प्री रजिस्ट्रेशन करपाक जाय अशें म्हणना. सो 45 टू 59 इयर्स हो जो एज ग्रूप आसा तांकां वीथ कोमॉर्बिड म्हळ्यार कितें ज्या लोकांक हायपरटेन्शन प्रेशर जावं हार्टाचो कितें प्रॉब्लम किडनीचो कितें प्रॉब्लम लिवराचो कितें प्रॉब्लम अशें जे प्रॉब्लमॅटीक आसा दोज हू आर ऑन ट्रिटमेंटाचेर आसा तांणी कितें करपाचें तर जो पळय ट्रिटींग डॉक्टर आसा न्ही ताजे कडच्यान सर्टिफिकेट हाडूंक जाय. ते सर्टिफिकेट आमी पळयतात आनी अकॉर्डिंगली आमी वॅक्सीन दितात. जो नॉर्मल ह्या एज ग्रुपान जे नॉर्मल लोक आसा तांकां फुडाराक आसतलें आनी थोडे दिसांनी गव्हर्मेंट हें करतलो. सद्या वीथ कोमॉर्बिड कंडिशन जे आसात न्ही तांकांच आमी वॅक्सीन दितात. सो आज आनी फाल्यां मॅक्सिमम कवरेज जावपाक आज आनी फाल्यां मेगा ड्रायव्ह दवरला. सो सगळ्यांनी येवन ही फॅसिलिटी घेवची कोवीड वॅक्सीन पळय दिल्यात न्ही ताची फॅसिलिटी घेवची आनी मागीर ताजो सेकेंड डोस आसता तो आमी डेट बरोवन दितात. आमी कार्ड दितात. इंजेक्शन करून वॅक्सीन करून एक अर्दवर बसचें पडटा हांगा आनी मागीर कितें जाता एकादी कितें अजून पर्यंत देवादेव कांय रिएक्शन जालें ना AEFI कितें एकादी खबर येता कितें जाता मागीर अर्दवर बसचें पडटा आनी अर्दवर जावन आमी तांकां इंस्ट्रक्शन दितात नेक्स्ट केन्ना येवपाचें जावं आनी कितें रिएक्शन जाल्यार केन्ना खंय वचपाचें जावं कोवीड एप्रोप्रिएट बिहेवियर इवन आफ्टर वॅक्सिनेशन कोवीड एप्रोप्रिएट बिहेवियर हें करपाकूच जाय. म्हणजे कितें कोवीड एप्रोप्रिएट बिहेवियर म्हणल्यार सोशल डिस्टन्सिंग मास्क आनी सॅनिटायझर हँड वॉशींग हाका म्हणटात कोवीड एप्रोप्रिएट बिहेवियर हें पाळूंकूच जाय. ह्या खातीर आमी हो ड्रायव्ह दवरला. हो सक्सेस जावचो अशी इच्छा सगळे लोकांनी येवन ही वॅक्सिनां घेवची अशें म्हणून कळकळीची विनंती. टायम कितलो हाका टायम आसा सकाळचो 9 ते 5 आनी फ्री न्हू फ्री वॅक्सीन सगळ्याक फ्री वॅक्सीन खंयी वच. हांगा मडगांवाक खंय आसा 3 सेंटर आसात. एक म्हणजे अर्बन हेल्थ सेंटर मडगांव TB हॉस्पिटल आनी तिसरें न्यू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांगा फर्स्ट फ्लोर खंयी तुमच्यांनी लोकांनी वचपाक आतां पासून कितले आतां सकाळच्यान हांगा अर्बन हेल्थ सेंटरान 54 लोक आनी वॅक्सीन घेतना थोडे बसतात थोडे अर्दवर जाले ते घरा कडेन वचपाक. एक कंटिन्युअस फ्लो आसा लोकांचो. वॅक्सिनाचे 2 परिणाम जातात. एक फिजिकल जो भलायकेचेर जाता आनी दुसरो मानसीक जो मनाचेर जाता. म्हणटकच जें भंय आमच्या मनांत आसा की केन्नाय नाल्यार केन्नाय हो कोरोना आमकां बाधा करीत म्हणून ते भंय इल्लेशें उणें जाता की आपणें वॅक्सीन घेतलां आनी दुसरो डोस घेतकच मातशी इल्ली सेफ्टी मेळटली अशें दिसूंक लागता. ही भावना खूब म्हत्वाची कारण भंय मनशाक अर्द मारून उडयता. आनीक हें घेवप गरजेचें कित्याक आप अजून पसून ह्या दुयेंसाचेर वखद ना आनी वखद नाशिल्ल्यान तें टाळप प्रिवेंशन हो एक उपाय जाता. आनी त्या उपाया खातीर वॅक्सीन म्हणटा तो एक मार्ग आनीक तो मार्ग आज आमच्या मुखार आसा. अशे वेळार प्रत्येकान फुडार चिंतून वॅक्सिना खातीर वचप आनी वॅक्सीन घेवप हें खूब गरजेचें जालां. वखद आशिल्लें जाल्यार घडये वॅक्सिनाची गरज पडची नाशिल्ली पूण वखद ना म्हणून वॅक्सीन हें टाळपा खातीर आनी तें खूब गरजेचें. म्हाका दिसता आमी ह्या संकश्ट लोक डिसिप्लीन पाळनासतना मुद्दम ओडून हाडटात आंगार खूब फाटी चुको करतात. मास्क वापरनात अंतर एकामेकां मदीं दवरनात आनी ताका लागून आमकां केसी वाडिल्ल्यो दिश्टी पडटात. तर ही आमची लोकांची जबाबदारी जाता आनी ती प्रत्येक मनशान वळखून आपली जबाबदारी जर हांकां पाळो दीत ह्या नेमाक जाल्यार म्हाका दिसता आमचें जिवीत चड बरें जावं येता आनी हें दुयेंस नियंत्रणांत दवरूं येता. जाल्यार बांदोडा पंचायतीचे वतीने कोविड वॅक्सिनाची मोहीम चलयली. भलायकी केंद्राची दोतोर स्मिता पार्सेकारान फुडाकार घेतिल्लो. हांगाय वाठारांतल्या जाणट्यांनी येवन लसीचो लाव घेतलो.
मोहिमेविषयी गोवा 365 माहिती दिली बांदोड्याचो सरपंच राजेश नायक आणि दोतोर स्मिता पार्सेकारान. आज आमी सिनियर सिटीजन्स मेगा कॅम्प हाचे एक एडिशनल सेशन्स बांदोडा पंचायतीन चालू केल्ले आसा. तर ह्या सेशना खातीर आमकां बांदोडा पंचायतीचे सगळे कोऑपरेशन आसा. डेप्युटी कलेक्टर अजय गावडे हांगा आशिल्ले, सरपंच आनी पंचायती मेंबर्सूय आशिल्ले. तांचो जो सिनियर सिटीजन्स जे आमचे हांगा आसा तांचे हांगा इतलो उत्स्फूर्त सहभाग आसा की खुबशे लोक आतां रजिस्ट्रेशनाक हांगा पेशंटली वेटींग आसा आनी आमचे वॅक्सिनेशन हांगा चालू जाल्लें आसा. कोविशिल्ड वॅक्सीन हे सगळ्यांक मॅक्झिमम सिनियर सिटीजनांक आमकां ह्या 2 दिसां भितर पावपाक जाय. त्या खातीर आमी हो एडिशनल सेशन हांगा चालू केल्ले. प्लस राजीव कला मंदिरान आमचें एक सेशन चालू आसा. फाल्यां आमी केरी पंचायतीन एडिशनल सेशन आमचें एक आसतलें 60+ सिनियर सिटीजनां खातीर आनी 45+ एनी कोमॉबिडिटी कंडिशन पेशंटां खातीर. तर ही सेशन्स आमी मॅक्झिमम सर्विसेस दिवपाचो प्रायमरी हेल्थ सेंटर फोंडा हांचो प्रयत्न चालू आसा. आनी 60 इयर्स सिनियर सिटीजन्स अबाव 60 इयर्स आणि 45 इयर्स अबाव एनी 45 इयर्स कोमॉबिडिटी लायक डायबिटीज इज ऑन ट्रीटमेंट ऑन डायबिटीज, हायपरटेन्शन, रुमॅटॉइड आर्थरायटीस, एनी कार्डियाक कंडिशन्स. तर यातून तर डॉक्टराचे प्रिस्क्रिप्शन्स त्यांनी हाडले, डॉक्टरांचे पेपर जर त्यांनी हाडले जाल्यार आमकां ते कळपाक बरें पडटलें. केन्ना केन्ना पेशंटाक सांगपाक कळना की तांकां कसले दुयेंस आसा. आमी बांदोडा पंचायतीन हॉलान वयर सबंद एंटायर बांदोडे गांवचे जे कोण 45 to 59 इयर्स हे वयस्क लोक आसा आनी जेंकां डायबिटीज आसा, अस्थमा आसा, कांय दुयेंतां आसा तांकां वॅक्सीन कोविड वॅक्सीन दिवपाचें आयज आमी ठरयलां आनी चालू आसा. आतां ऑलरेडी चालू जालें आनी सगळ्यांत पयलीं आमी वॅक्सीन केलां म्हणटा तें आमचो बांदोड्या गांवचो फर्स्ट सरपंच रोहिदास नायक आनी तसोच तो MLA आशिल्लो, आमदारूय आशिल्ले आनी त्यांच्या हितून आमी ते आयज तांकां फर्स्ट वॅक्सीन दिवन आमचे आयच्या कार्यक्रमाचो आमी उद्घाटन केल्लें आहा. फ्रीडम फायटरूय ते तेंची उलयतले तेंचेर खूब आसा आनी गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आहा तेंचे बद्दल, हितून कांय दुबाव ना. आनी आयज म्हाका दिसता 200 सुमार पेशंट म्हणजे जेंकां वॅक्सीन आमी आयज लोकांक दिवपाचो प्रयत्न करतले. चिंचणी भलायकी केंद्राचे वतीन कोविडाचेर वॅक्सिनेशन मोहीम जाली. हांगा पेशंट व्हडा संख्येन येतात. देखून हे केंद्र सुदारपाची गरज उक्तायल्या चिंचणीची सरपंच इनासिया रिबेलो आणि उपसरपंच व्हॅलेंटियो बार्रेटोन. कोविडा लागून हो वॅक्सिनेशन एक मेगा ड्रायव्ह घेयला कित्याक लोकांनी हेचो एक कोविड ड्रायव्ह वॅक्सिनेचो जायतो फायदो घेवचो आनी आमकां ही हेल्थाची प्लेस मातशें थोडें लेस जाता आनी ताका लागून हांवें तें आयज अरेंजमेंट केला आनी गोवोरमेंटा लागीं मागोता आमगे ही मातशें आमी घायलो आहा ते आमगे प्रोजेक्ट मातशें बेगीन वाडोवचो म्हूण. हे हॉस्पिटल बेडेड हॉस्पिटल करचें म्हणून मागलो तुमी. ऑलरेडी गव्हर्मेंटा धाडो आहा आनी गव्हर्मेंटान हेची बेगीन एक्शन घेवची म्हूण हांव मागोता. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार, चिंचणीच्यान रमेश नायक रावत आनी बांदोडेच्यान कृष्णा नायक. गोंयांत रोबोटीक सर्जरी पावल्या. गोवा रोबोटीक सर्जरी सेंटरान वॉरियर्स नांवाचें मशीन हाडलां जें गोंयांत फकत गोवा रोबोटीक सर्जरी सेंटरा कडेनूच उपलब्ध आसा. रोबोटीक मशिनांतल्यान सर्जरी जातना मनशाक त्रास जायनात. की होल ऑपरेशनाची तरतूद आशिल्ल्यान दुयेंतीची भलायकी वेगान सुदरपाकय मजत जाता असो केंद्रान दावो केला. So this is a CMR Versius robotic system. It contains the side arms which are called the bedside units and a Versius robotic console on which the surgeon sits and then he has to operate. The arms are already in the patient's abdomen but the surgeon doesn't have to be in touch with the patient directly. He just sits on the console and moves the joystick like instruments which are in his hands and which help him to operate. It has all instruments like graspers, monopolar, bipolar, power points, scissors and so on, which makes the surgery very easy. And since the robo is not handheld but it is held by the robotic arms, not the surgeon's arms, it is very steady, has no vibrations and it becomes very precise. This is a new robotic system which has come to Goa. This is the first installation of a robot in Goa and this will help you to do painless, scarless surgery. This is especially useful for all type of cancer surgery. So without opening the chest, without opening the abdomen, you are going to do all kinds of surgery through this keyhole, which will be of great
benefit, especially for the Goan people. And the price at which it is going to be done is very, very cheap. So patients can take advantage. You don't have to pay a lot of money to get these kind of surgeries done in Goa now. ना आता डॉक्टर केदार फडतेन आयज एक इनिशिएटीव घेवन एक रोबोटिक सर्जरीचे एक नवे तरेचे मशीन हाडपाचो ताणें प्रयत्न केल्लो आसा. आतांच मॅडम जेनिफरान सांगल्या सारकें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स एंड रोबोटिक सर्जरीच्या माध्यमांतल्यान प्रिसिजन एंड बरो पैकी आउटकम आमकां गावूं शकता. आतां तेणी उल्लेख केला आनी हांवें बी उल्लेख केला की डॉक्टर फडते केदार फडते सारके डॉक्टरांनी आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजान ह्या तरेचे आमच्या एक वेगळे तरेचे टायअप करपाची गरज आसा. आनी ह्या तरेचे मशीन हाडल्यार म्हाका दिसता लोकांक खुबशें बरें जातलें, बरे पैकी सर्जऱ्यो जातल्यो आनी आउटकम बेसिकली युअर सक्सेस रेट ऑफ द सर्जरी वील बी मच हायर. आनी हे पळोवन म्हाका बी अशें दिसता की आमी आतां नव्या हॉस्पिटलान जेन्ना बांदता, आतांच डॉक्टर बांदेकरान उल्लेख केला की ऑर्थोपेडीक सर्जरीक एक वेगळे तरेचे रोबोटीक आनी ह्या तरेचे इक्विपमेंट जाय. आमी डेफिनेटली ते घेतले आनी आमकां ते घेवपाची गरज पडना, कारण ते आमी लीज रेंटल बेसिसचेर आमी घेवं शकता. आमचे डॉक्टरांची एफिशियन्सी, डॉक्टरांची कॅपॅसिटी आनी तेंचे सक्सेस रेट वाडोवपाक जे कितें मशिनां घेवंक जाय ते सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटलान उपलब्ध जातले. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्याम च्यारी. आनी आयचें हें खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार. देव बरें करूं.